वेळांकनीच्या भलायकेच्या मायेक नवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ए भोव नितळी आंवकुवारी, भोव भाग्यवंत त्रिंदादीन, जेजूची भोव निर्मळ आवय जावंक ससनातावन तुका विंचून काडली. देवपुताक तूं गरबी संभोवचे वेळी तुका भोगुल्ल्या अदीक वर्त्या आनंदाचो उगडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याचे उर्बेन तोच आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तो आनीकी चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकतां. ए दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये, तुज्या आनंदाचो भक्तीन उगडास करतल्यांक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार हे म्हजे गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताचे अपरिमीत काकुळतीचेर पातयेवन आनी आमी मागल्लें आमकां मेळटलें म्हळ्या बसोवणेचेर भरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार होंदोवन भोव खालतेपणी हांव तुजे लागीं परततां. हे म्हजे गरजेन म्हजे पसत विनंती कर. देवाची भाग्यवंत कुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशें कर म्हूण हांव तुजे लागीं परतून मागतां. आमच्या गरजां खातीर मागया. तुज्या मानाक हांवें करच्या ह्या मागण्या मरिफात तुजे मध्यस्थिकेंतय म्हाका आसची वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पूत तुजे कुशेंत आसतना ताणें तुज्या खातावीण काळजान पेटयल्ल्या सैंबा वर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मानाक हांव तुजे लागीं परतून मागतां. हे म्हजे मागणे घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक पेटयतां. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ए देवाचे माये, घे हे म्हजे प्रणाम. गब्रियल बोडव्यान पयले पवटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हणल्या प्रमाणाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरोवान साबार परजळीक मोतयां ते जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराचे अंत पर्यान ती परजळान वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां. हे दुखेस्तांचे बुजावणे देवाचो पूत मनीस जाताना तुका भोगल्ल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परतून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्तिके मरिफात जोण दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागिल्ली कृपा आनी उपकार. ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां तुज्या मानाक येदोळ पर्यान मनशांनी केल्लीं सर्व बरीं कामां, जेजूच्या मोगाळ कालजाच्या मोगान तुजे काळीज पेटिल्लें. ह्या मोगा पासत जोण दी भोव कालतेपणी हांवें तुजे लागीं मागचें उपकार. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें. सोमयेचे नांवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोमया, दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोप तुजे थंय पावोवन दी. सोमी तुमचे सोवें आसूं आनी तुमचे सोवें आसूं. प्रार्थुया. हे सोमया, कुडीचे पिडेन कोश्टोंच्या आमच्या भावा भयणींचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रचिल्ल्या आत्म्यांक सावकसाय दी. अशें कश्टां वरवीं तांची साल तांणी बदलून बेगीनच तांकां तुजे दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.